Speaker sir, serious concerns regarding the increase of coconut prices since the last 6 months, as the prices have gone from 20 rupees to 60 rupees per coconut. The sudden rise has totally disturbed the budget of the common man. Speaker sir, जेन्ना आमी सरकार केल्लो आनी हांव एग्रीकल्चर मंत्री आशिल्लो तेन्ना अशेंच 40 रुपयान नाल्ल जाल्लो. 40 नाल्ल म्हणटा तो श्रीफळ आमचे धार्मीक महत्व आहा हिंदू लोकांक 25 दिसांनी चवथ येवपाची आहा. स्पीकर सर तेन्नाय अशेंच जाल्लें आनी तेन्ना आमी कितें केल्लें तें सांगता तुका. आमी 3 सायजीच्या प्रमाणे 15, 18 आनी 20 रुपयाक नाल्ल दिल्ले आनी ताका LPGचो तुजें हें आहा पळय बूक आसता तो गॅस बूक घेवन येवप आनी लोकांनी व्हरप हें आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशना कडच्यान केल्लें ते टायमार. स्पीकर सर आज अशें जाल्लें आहा की नाल्ल म्हारग जावप म्हणल्यार आमची फिश करी रायसाचो मेन इन्ग्रेडियंट तो इट इज आवर स्टेपल फूड. दुसरें श्रीफळ तें तिसरो म्हजो सिंबॉल तो आनी सर सर्वसामान्य गोंयकार बारीक गोंयकार नाल्ल तुमी सगळे बरे आहात तुमी ताण आहात तुमकां ते नाल्लाचो प्रेस बी कांय कळना हे खरें तुमकां पयलीं कळूंक जाय आसलें. स्पीकर सर आतां म्हाका तो कळटा कितें म्हजो सिंबॉल हांवें तो काडूंकूच जाय राखूंकूच जाय तो आनी तो पॉप्युलर जावपाक जाय तो नाल्ल म्हाजो देवय कितें तरी इंटरवीन कर. स्पीकर सर हांव विचार करता. येस